सगळ्या गोंयकारांक बरो दीस हांव येता। आयज कोरेस्माचो आनीक एक शुक्रार आनी ह्या दिसाक हांव ओल्ड गोवा हेरिटेज सेव करपाक जे आमचे सगळे गोंयकार भाव आनी भयणी, हिंदू भाव आनी भयणी, तेच भाशेन मुस्लीम भाव जे सपोर्ट करून ओल्ड गोवा आयतारा गेले ताका आमच्या सगळ्या यूके आसलेल्या गोंयच्या आमचे बायलो तशेंच जायते दादले कामाक गेले तांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा। चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे सगळे सोशल एक्टिविस्ट तांकां तांणी आपलो मोलादीक टायम दिलो। चड करून रामा काणकोणकार, शंकर पोजी आनी सर एंथनी डी सिल्वा आनी सगळ्याचोच आवडीचो आनी खऱ्यांनीच काळजांतल्यान उलोवन दाखयल्लो जावन आसा स्वप्नेश सल्लेकार। आनीकूय जायते ताणें आदार केला। बाब एल्वीस गोमसाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा। ताणें आपली ब्युरोक्रेसी उजार करून फुडाराक ताजेर निशेध मारला आनी मुखार पावल घेवन तो फुडें सरला। चड करून हांव स्ट्रेस करूंक सोदता ह्या वेळार जाणें असेंब्ली तुमी पळयला आसतना खालीच बजेट सेशन जाला आनी त्या बजेट सेशनाक आमचो वॉशिंग मशीन मिनिस्टर हांवें तुमकां सांगूंक खबर ना, सांगची गरज ना, तो जावन आसा पर्वरेचो MLA। ताणें सांगला आमकां सगल्यो NOC मेळ्ळ्यात आनी ताणें बऱ्यांतली बरी फोट मारल्या की इवन आर्चडिओसीस ऑफ गोवा दामोदर दिवान आमकां NOC दिल्या म्हूण। पूण हांव ताका सांगूंक सोदतां जेन्ना फादर नोएला डिकोस्टा जो जावन आसा फायनान्शियल एडमिनिस्ट्रेटर हाजो ताणें सांगलां तें तूं एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांग ती फोट म्हणून। हाजेर कळून येता तुमी देवाक देखून विकूंक आनी फोट मारूंक असेंब्ली एक पवित्र सुवातेक तुमी फाटीं सरोंक ना। तेच भाशेन सगळ्या ऑपोजिशन लिडरांक आनी MLAक देव बरें करूं म्हणटा। तुमी खऱ्यानूच बरें उलयल्यात सांव फ्रांसीस सावेराच्या सपोर्टाक। आनीक म्हाका काळजाक सान दूख भोगता आनी रडोंक येता रुलींग पार्टीन 11 जाण आमचे कॅथलीक MLA आसात, तातूंत 2 बायलोय आसात आनी 2 ऑपोजिशन इंडिपेंडंट MLA आसात। तांणी तोंड बंद करून ओगी रावल्यात आनी ते 11 म्हळ्यार 33.33% ऑफ द असेंब्ली ऑफ द रुलींग पार्टीचे पर्संटेज। पूण हांव काळजाचे खोलायेक सावन शाबासकी आनी देव बरें करूं म्हणटा बाब विजय सरदेसाय MLA ऑफ फातोड्डा। ताणें आपणे एकट्यान करून दाखयलें की हे कशे फोट मारतात आनी कशे लिपयतात चोरयो त्यो। सगळे म्हणटात विजय पयलो चुकी करता, पूण आमच्या धर्मांत आसा जाणें चुकी केल्या ताका भोगसीचें म्हूण। विजयान चुकी केल्या आसूंक पुरो, पूण ताणें लोकां कडेन माफी मागल्या। आनी पळयात जरी तर MLA विजय थिंगा ना जाल्यार ते आनी सेशन पळोवपाचें देखून आसूंक ना अशें म्हाका दिसता आनी म्हजी सगळीं फ्रेंडाय एग्री जातलीं। हाका लागून हांव म्हणटा आनी सांव फ्रांसीस आमचो गोंयच्या साहेबाक तुमी फोटोवंक सोदतात आनी ती हेरिटेज सायटी कितेंय करूंक सोदता जाल्यार हे फावटी तुमची हो सांव फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो साहेब एकट्याची मिडल स्टाम्प उडयतलो। हांव तुमकां सांगता खऱ्यांनीच आनी सगळे गोंयकाराच्या नांवान हांव परतून एक फावट देव बरें करूं म्हणटा सगळे गोंयकारांक, हिंदू मुस्लीम आनी तेच भाशेन क्रिस्तांवांक जे आयताराक थंय वचून सेव गोवा हेरिटेजीक अटेंड करून आदार केलो। म्हज्या काळजाचे खोलायेक आनीक फावटी सगळ्यांक देव बरें करूं।